शेखर नाको यूट्यूब चॅनल. आता हांव कोलवाळे हायवेचेर आहा. महिंद्रा सर्वीस त्याच्या फुडल्यान हांगा सकाळच्यान हांगासर रेंव पडलेली आहा. ट्रकांतून रेंव पडले. रेंव खूब आसली मदीं आनी ती आतां ती सायडीक पावल्या आनी गाडयो इतल्यो फास्ट येतात पळय. आनी सादारणच्यो धाकट्यो गाडयो ज्यो आहा ती गाडी स्लीप जावन डिवायडरासून तेवढेच पावंक शकता. तशें काल हांगा एक्सिडंट जाले हेच्या फुडें तशें हांगा जावंक शकता. आनी तितून टू व्हिलर जर ह्या सायडीक वचत तो रातचो बिचो आहा जाल्यार 100% तो पडटलो. हेच्या पयलीं असले व्हिडियो आमी खूब केल्यात. कडे पडटा, रेंव पडटा आनी आमकां मागीर एकूच आसता ते फायर ब्रिगेड आमचे म्हापशा फायर फायटर. आमी आतां फोन केला हे मातशें एक सायडीक काडया म्हणून, कित्याक गाडयो खूबच फास्ट वयतात. आनी ओदोळ सुर्याकांत हांगासून वयतालो. सुर्याकांत आमचो चोडणकार एकलो स्कुटरावालो स्लीप जालो तेच्या फुड्यानूच आनी तेणी म्हाका फोन केलो. कितें म्हणटा सुर्याकांत हेजेर तूं? आता हायवेतल्यान येतना म्हाज्या समोर एक स्कुटरवालो बॅलन्स गेलो म्हणटकच म्हाका असो भंय दिसतालो की पडलो तो. आतां म्हाका दिसता लग्नाक वयतालो तो बायलेक घेवन. पण ते हांगासर प्रत्येक ठिकाणी जे रमलेस घातल्यात आनी रमलेसच्या आनी कांय ठिकाणी स्पीड ब्रेकर जे आसात ते घालपाची तांकां हायवे तेंचे परमिशन म्हणजे घालूंकूच शकनात ते. आनी ह्या रमलेसाक लागून गाडये ह्या वायब्रेट जाता आनी रेंव पडटा. आनी हे जे त्रास जातात ते गोल गरिबांक जातात. जे स्कुटर कार आसात, स्कुटर कार आपलो बॅलन्स म्हणजे बॅलन्स गेल्या कारणान ती पडटात. म्हणजे प्रत्येक ठिकाणी असे घटना घडलेले आसात. फाटल्यान जो गाडी कार येता, बस कार येता किंवा ट्रक कार येता ते त्याच्या टायर खाली वचूंक शकतात आनी घडलेले आसा अशें. म्हणटकच आयज म्हाका दिसता जे आमचे फायर ब्रिगेड आसा म्हापशाचे तेंच्यांनी हांगासर येवन बेगीनचे बेगीन काडल्यार बरी दिसता. म्हाका दिसता तुवें फोन केला आसतलो फायर ब्रिगेडीक? फायर ब्रिगेडीक फोन केला, बरें केलें. जर का हांगासर पडलो जाल्यार तो पाणी मागचो ना, उदक मागचो ना. कित्याक सांग हांगासर स्पीडली गाडयो येतात, गाडी पोंदा वचूंक शकता. तेका लागून बेगीनचे बेगीन ही रेंव काडची आनी साफ करचे. आनी हांव एक सांगूंक सोदता की हांगा आतां तेंचे रमलर घातलेले आहा. हय ताचो उपयोग कितें जाता जाल्यार पळय तर स्पीड देंवताले पळय गाडयेची. ना ही स्पीड तर कमी जावचीच ना. ही स्पीड कमी जावचीच ना. कित्याक सांग गाडयो स्पीड थंयच्यान पळयता तुमी, स्पीड जी आसा ती स्पीड तशीच येता. आनी हांगासर जे फुडें आसा आपले कॉलेज जे आसा थंय हांगासरच आसा आनी ते क्रॉस करून हांगासर येतात, फुडल्यान येतात. आनी हे रमलेस आसा, रमलेसची जागा जी स्पीड करपाची कमी करपाची पण तशी जायना. हांगा कॉलेजचे भुरगे जे येतात ते क्रॉस करून वयतात आनी क्रॉस करून केन्नाय अपघात घडूंक शकता. खरें म्हणचे जाल्यार हांगा असो फ्लायओवर जाय. तो फ्लायओवर जो आसा तो फ्लायओवर कॅन्सल केला, बऱ्याच ठिकाणी कॅन्सल केल्लो आसा. आज कॉलेजचे भुरगे प्रत्येक ठिकाणी पळोवंक गेल्यार ते वतान रावतात. जे बस स्टँड आसा ते आतां बस स्टँड सुद्दां फालतू केल्ले आसा. आज क्रॉस करतना भुरग्यांक खंय तरी अपघात घडूंक शकता. जे तांकां आवय बापायन ल्हानाचे व्हड करून ते शिक्षण केल्ले व्हडले केल्ले आसा. शिक्षणा खातीर तांकां धाडटात भायर वगैरे. पण त्याच्या पयलीं अशे अपघात घडून कितकेशे मोडलेले आसात, मेल्ले आसात. हांव सरकारा लागीं इतकेंच मागता की अशे घटना घडच्या पयलीं हो फ्लायओवर जो आसा कॉलेजच्या ठिकाणी प्रत्येक गांवांत ह्या वटेनसून त्या वटेन वचपाक ते फ्लायओवर जाय. पण हांगासर जे आसा गोंयांत प्रत्येक ठिकाणी पळोवंक गेल्यार फ्लायओवर असो दवरूंक ना. जी सरकारान हांगासर प्रत्येक पंचायत आसा तेंचे कडेन तेंची बैठक जावंक ना. आनी अशी घटना पंचायत जी आसा पंचायतीक खबर आसा आपल्या गांवांत कितें कशें घडटा ते. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता हे आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जे फ्लायओवर प्रत्येक गांवांत ह्या वटेन त्या वटेन वचूंक जाय जाल्यार फ्लायओवर करा, जेणे करून लोकांची जे अपघात घडटात ते घडचे न्ही. कितें उपयोग आहा फ्लायओवर हेजो रमलरचो? ते रमलस कांयच ना फायदो, गाडयो तशें जातात न्ही. खंयचे स्पिडीन गाडी येतात पळय.
पळय पळय तो गेलो पळय टू व्हिलर सारको तेजे वरसून गेलो. आनी हे जे आतां आहात हे जे आमचे पार्सलां डिलिव्हरी करतात आता हे पळय स्कुलाचे भुरगे जे क्रॉस करतात पळय कशे ते हे कॉलेज सुटलेले आसा आणि ही भुरगीं जी आसात त्या आवय बापायन तांकां क्रॉस हे आपल्या कॉलेजीन धाडलेले आसा. आतां सेक्युरिटी हो आसा होमगार्ड आसा तो आतां त्या टायमार येयल्लो आसा. तो कितें करूंक शकता एकटो आं तो एकटोच आसा आणि ह्या सायडीन पळय हांगासर हे ना होमगार्ड ह्या सायडीन ना. आतां ह्या सायडीन पळय पळय एकटो हे आसा पळय ह्या सायडीन दाखय ह्या सायडीन दाखय हे फायर ब्रिगेड आतां येयल्लेली आहा. आमी फायर ब्रिगेडीक कॉल केल्लेले. आमची फायर ब्रिगेड म्हापश्याची सदांच रेडी. आमी फोन केलो काय येतात ते. आतां आमी हाडला इमर्जन्सी कोण पडत म्हणून. आतां ही भुरगीं पळय आं एक सो ग्रूप जो आसा पळय पळय कशें कितें ते पळय हां हे पळय गाडयो ज्यो आसा स्पिडली गाडयो येतात आनी हे पळय ही आतां ही भयानक ही परिस्थिती. जे कॉलेजचे भुरगे आसात तेणी बिचारे एकट्यान थांबयले पण दुसरो थांबयत कशा वयल्यान फाटल्यान झप करून मारूंक शकता. हांगासर जे झेब्रा क्रॉसींग आसा जाय ते झेब्रा क्रॉसींग सुद्दां ना जेणे करून कॉलेजची भुरगीं वचूंक शकतात. न्हू म्हळ्यार ते रमलर्स घातले न्हू तेजो उपयोग कांयच जायना. आतां हांगा कॉलेजची भुरगीं क्रॉस करता म्हळ्यार कांय जायना उपयोग. पळय गाडयो कश्यो स्पिडीर वयता त्यो. एक होमगार्ड आहा म्हळ्यार तो हात दाखोवन त्यो गाडयो उबे रावपाच्यो ना ते स्पिडीर आसतात ते. म्हणजे हांगासर फक्त फ्लायओवर जाय आसलेलो हांगाच न्हू खूब कडेन पेडे जंक्शन मेन सारकें कांयच करूंक ना सरकारान. सर्वीस रोड तशेंच आहात ते पयलेच रुल्स जावंक जाय आसलेले कांय करूंक ना आहा तशेंच. आनी जेन्ना इमर्जन्सी जाता तेन्ना दोनाय सायडीनी गाडयो येतात नो एंट्रीसून येतात आनी अशें येतात कितें मागीर ते फुडें ब्लॉक जाता. मागीर म्हाजो फ्रेंड शेखर नायक प्रत्येक घटनांक ताका फोन येयलो की धांवत केन्नाय रात तसो खंय तरी घटना घडटा त्या ठिकाणी फोन येयलो की धांवत सुट्टा. तेणी बरीचशी कामां केल्लीं आसात लोकांक सावध केल्ले आसात. आज पळय ही परिस्थिती जी सरकारान लोकांक जे भुरग्यांक मृत्यूच्या सापळ्यान म्हणजे पळय कशें कितें ते हांगासर जो पळय रॉंग सायडीन वयता पळय रॉंग सायडीन भुरग्याक घेवन हांगासर जो पॅसेज आसलो डिवायडराचो तेंच्यांनी पॅसेज सोडलेलो तेंच्यांनी बंद केला प्रत्येक ठिकाणी बंद केला. आणि एक सांगपाचें म्हणजे आमचो शेखर बाब जो म्हाजो फ्रेंड आसा म्हापसा असो म्हापसा अख्ख्या म्हापसा तेणी बरी घटना कसलीय असो कोणाची कितें आसले प्रसंग कसलो असो तांकां सावध केल्ले आनी त्या ठिकाणी गेल्लो आसा. आयज ही हांगासर सकाळी हांवें पळयल्या जी घटना म्हाज्या समोर घडपाची आणि त्याच्या फाटल्यान ट्रक जो आसलो तो तेंच्या वयल्यान वचपाचो. ही रेंव जी आसा ती रेंव भरपूर पडलेली आसा स्लीप जाता ताका लागून आमी येयल्ले हांगासर. हांवें शेखर नायक म्हाजो फ्रेंड आहा ताका फोन करून आफयलो आनी ताका सांगलें अशी घटना घडपाची शक्यता आसा. आता हे फायर ब्रिगेड म्हापशाच्यान येयल्ले आसा आनी चड हे ना रेंव ना पण ते कोणूय पडूंक शकतात हेका लागून फोन करचो पडलो आनी फोन केल्या उपरांत ताबडतोब येयले म्हापशाच्यान हे अग्निशामक दलचे जवान. हांव तेंचे धन्यवाद करता. आनी हे पळय कोणूय पडूंक उपकारना हीच आमची अपेक्षा. आम्ही जे सोशल वर्क करतात ते लोकांचे सेवेसाठी लोकांचे प्रत्येक टायमार लोकांची सेवा हीच ईश्वर सेवा. ताका लागून प्रत्येक टायमाक अशी घटना घडू नये जेणे करून लोकांक त्रास जाता.
हे पळोवंक शकता रेंव कितपर्यंत लांबपर्यंत पावल्ली आसा. आनी जेन्ना हांव येयला हांगासर लग्नाक म्हणून येतालो पळयली जाल्यार रेंव भरपूर आसा. पळयता पळयता एक स्कुटर कार जो पडटलो आसलो ताका लागून म्हाका फोन करचो पडलो शेखर नायक हेका म्हाज्या फ्रेंडाक. आनी ताबडतोब हांगासर येयल्या उपरांत फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. फायर ब्रिगेडीचो हांगासरलो जो म्हापशाचो फोन नंबर नासलो आनी तेंच्यांनी ताबडतोब हालचाल केली आनी ताबडतोब येयले. न वेळ घालयता तेंच्यांनी ताबडतोब धांव मारली. तांकां हांव सल्यूट करता. प्रत्येक टायमार हे म्हापशाचे जे जवान आसात फायर ब्रिगेडीचे अग्निशामक दलचे ते प्रत्येक टायमार शेखर नायक जो म्हाजो फ्रेंड आसा तेणी फोन केल्या बरोबर ताबडतोब पावतात. ही एक सोशल एक्टिविस्ट जे आसात तेंचो होच एक फायदो आसा. आमी सेवेसाठी हे लोकांचे काम करतात. आनी हे सामकें डेंजरस हांगा मदीं काम करपाचें. गाडयो इतल्यो फास्ट आसतात चड डेंजरस. बरोबर आसा. हे गाडयो तो आपलो रमलेश जो आसा तो काय फायद्याचो ना. परत एकदा सांगता सरकारा लागीं एक रिक्वेस्ट करता आनी हो निळकंठ हळर्णकर हेची कॉलेज पडटा हो आमदार आसा हेणी जरा लक्ष घालूंक जाय जेणे करून जी तेचीच कॉलेज आसा तेच्या कॉलेजींतल्यान भुरग्याचे ह्या सायडींतल्यान त्या सायडीन वयतात आनी केन्नाय अपघात घडूंक शकता. भुरग्यांचो विचार करून तेणी हो एक विचार आमचो जो विचार आसा तो समोर हाडचो सरकार लागीं मांडचो जेणे करून हांगासर अपघात जे आसात अपघात कमी जातले. लोकांक आमी वाचोवचो प्रयत्न करता. दिसता तुमकां आतां आमचे फायर फायटर म्हापसा तेंच्यांनी रेंव सायडीक काडल्या. ते सामकी डेंजरस आसली म्हणून ती तांकां आमी खंय वॉयल पडली खंय खडी पडली की आमी तांकां आपयतात ते येतात ते फास्ट. थँक्यू सर. ताका लागून तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की आपलें काम धाडून ते येयले हें बारीक काम हरशें. थँक्यू सर. थँक्यू सर. थँक्यू सर. देव बरें तुमचें. चल बरें सर. थँक्यू.